गोंयांत चवथी निमतान आपापल्या घरात ओडलायणे देखावे केल्यात। वर्सान एकदा येवपी ह्या उत्सवाची भक्तगण उमळशिकेन वाट पळयतात। कांय जाणांनी इको फ्रेंडली देखावे केल्यात जाल्यार कांय जाणांनी गोंयच्या दायजाचे दर्शन घडयलां। पळयात काळजाक खोशी दिवपी गोंयभरचे देखावे। हांव गणपती दवरपाचो कारण सांगपाचें म्हळ्यार आमी भारतान रावतात आनी आमच्या घरान अशें नासलें की मुस्लीम हिंदू क्रिश्चन भेदभाव नाशिल्ले। आमचे पूर्वज जे आशिल्ले ते गणपती पुजताले, पूण काही काळांतर गेल्या उपरांत ते पुजपाचे बंद जाले। त्याच्या उपरांत आमी माझे बाबा जे आसात ते कामा निमित्त आमी मूळ हुबळी कर्नाटक, मागीर ताच्या उपरांत बाबा जे आयले आमचे ओल्ड गोवा हांगा, थंय ते काम करताले आनी थंयसून काम करून गांव वचप येवप अशें तांचे आशिल्लें। आनी म्हाजे जन्म जे आसा ओल्ड गोवा हांगा जाले, दिवार ओल्ड गोवा। आनी म्हाजे जन्म जाले ओल्ड गोवा, पण म्हाजे बर्थ जे रजिस्टर जाल्या ती कर्नाटका लागल्या, पूण म्हाजे जन्म जे जाल्या गोंयानूच जाल्या। सांगपाचें म्हळ्यार आयज गणपती दवरता हांव आनी खूब जाणांक प्रश्नय पडटा की हो गणपती दवरता कित्याक, जाल्यार म्हाका एक ल्हानपणाच्यान गणेश चतुर्थी आयली की खूब उमेद। आनी हांव म्हाजे बाबा जे आशिल्ले पेरंट्स तांकां हांव म्हणटालो की आमी खंय तरी गणपती दवरुया, कारण आमचे पूर्वज जे आशिल्ले गणपती दवरताले। पूण म्हाजे बाबा अशें म्हणटाले की तूं गणपती स्वता दवरूं शकना, कारण ताका स्वताचें घर जाय। घर आसा जाल्यार तूं गणपती दवर, कित्याक ते गणपती जर रेंटाच्या घरान जर रावता जाल्यार एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार हलोवपाक मेळना। सो त्या खातीर खंय तरी आमी गणपती दवरिनाशिल्ले। पण जेन्ना 2012 म्हाज्या बाबाचें निधन जालें, डेथ जालें, तेन्ना म्हाजे बाबा जे आशिल्ले काम हांगा कोरगांव हांगा कमलेश्वर देवळाचे पयलींचे अध्यक्ष आनी आतांचे कमलेश्वर हायर सेकंडरीचे चेअरमन जे आसात आमचे परशुराम गावडे हांचे कडेन काम करतात। आनी तेंच्यांनी एक उतार दिल्ले बाबा तूं कितें तरी मदत करया म्हणून। बाबा जेन्ना पिड्ड्यार जाले तेन्ना तेच्या उपरांत हांवें तांकां म्हटलें की मातशी म्हाका खंय तरी जमीन दियात, हांव तुमकां हें करता, कितें दिवपाक जाय तें करया, म्हणजे हांव तुमकां थोडें थोडें दिता। पूण तांच्यांनी म्हाका भरपूर मदत केली, जे जमीन जे आसा तांच्यांनी म्हाका दिले आनी म्हाका घर बांदपाक दिलें। सो ह्या कारणान म्हाका जेन्ना घर जालें आनी म्हाजी इच्छा आशिल्ली की गणपती ही पुजन करचें, तेन्नाच्यान हांव हांगा गणपती पुजता आनी 5 दीस 1.5 दीस अशें हांव पुजन करता। आनी अंदूं आमगेर 6 वर्सां जाता हें घर बांदून आनी 6वें गणपती जे आसा आमी पुजन करता। गणेश चतुर्थी आणि डेकोरेशन हे सायमल्टेनियसली दोनयले वांगडी एकवटीन वयता। तशेंच हांगा आमी 10-15 जाण भुरगे आसा, 10-15 जाण भुरग्यांचे वेगवेगळे विचार, वेगवेगळे थिंग्स सगळे बसोन एक म्हयनो पयलीं डिसायड करता। मागीर डिसायड जावन नाव सांग म्हणजे माझे नाव निलेश परब आणि आम्ही डेकोरेशन केल्लें आसा। हे जे फातर आसा ते आमी कशें केलें सांगता। पयलीं कार्डबोर्ड घेतला, तें शिवल्लें आसा, वयल्यातल्यान बांदला आमी आनी एक शिवल्लें आसा तें कार्डबोर्ड। त्याच्या वयर आमी पेपराक बॉल्स केला आनी ते दसयल्ले आसा। त्याच्या मागीर
आमी तेच्या वयर चिकी लावन चिकीच्या वयल्यान ते धवे पेपर लायल्ले आसा. धवे पेपर लावन त्याच्या आम्ही स्प्रे पेंट मारला आसा आनी स्प्रे पेंटाक खूब त्रास येयला. त्रास म्हणल्यार भितर पेपर घातलेलो आसा म्हणल्यार शेप येवपा सारकी आनी सामको पेंट बी मारलेलो आसा. इको फ्रेंडली सारखे गेले सगळे. फक्त म्हटल्यार आमी जाता कमी यूज केला म्हटल्यार लोखंडा ना प्लास्टिकाचो. पूण खंय काय आतां स्ट्रक्चर आसा फूल ते आमी मानी वापरला म्हणल्यार भितर सगळे ते पर्वत केला सगळो मानीचो आसा म्हटल्यार. शिरगावकर आणि मकर केला पेपर कपांचो. पेपर कपासून मकर केले. आणि कोणी तुका हेल्प केला? हांवें आनी म्हाज्या डॅडान. कितले दीस लागले तुका? 11 दीस. 11 दीस लागले तुमका. झुंबर कोणी केलो तो? डॅडान केला. झुंबर डॅडान केला. नाव सांगचे? माझे नाव सुधीर विश्वजीत शिरगावकर. या फावटी हांवें गणपती केला धाकटो मातयेचो. कितले दीस लागले तुका? म्हाका 10 दीस. आणि कोणी हेल्प केली तुका? आनी कोणी नको हांवें सगळो गणपती केला. कितें वापरले? माती आणि कितें? माती आणि कलर वापरले. पेंटिंग तुवेंच केली? हय. चंदन नायक. हांव हरमाच्यान आसा. आमी फर्स्ट टायम डेकोरेशन केला. आमकां 5-6 दीस लागले डेकोरेशन करपाक. आम्ही जे डेकोरेशन केला न्ही ते इको फ्रेंडली आसा. सो हे पत्रावळी जे पयलीं जेवणाक यूज करताले आणि आता ते पत्रावळी खंय तरी फाटी पडल्यात. सो हे वातावरणाक हार्म ना अशें डेकोरेशन जाल्लेलें आसा. आणि भुरग्यांच्या तकलेन एक आयडिया येयली की डेकोरेशन करूया आणि भुरग्यांनी हे बऱ्या प्रमाणात अशें म्हटल्यार बरें दिसता अशें डेकोरेशन केलां. सो आणि आमकां घरांतल्यांनी हेल्प केली. भुरग्यांनी मातशें फुडाकार घेतलो आणि केला हे. सो बरें दिसलें दिसपाक. कितले पत्रावळी लागले तुमकां ते? पत्रावळी आमकां एक 1000 सुमार लागले आसतले.
गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.